तुमचे नाव किदें? सूर्या जयवंत चारी। आनी एड्रेस किदें तुमचो? एड्रेस नियर माधव टेंपल सातोरे शिरोडा। ही आतां कॉल तुमकां खंयच्यान? म्हागे बापूय बापायन हांगा 1974 काम सुरवात केल्लें मुर्तीचें। तेजे पयलीं आमगेलें मूळ घर बाजार विठोबा कडेन आसा, थंय काम चालू आसा। थंय आतां काका करतात, थंय एक काका करता, थंयच विठोबा वाडेन दोन काका वेगवेगळे गणपती करतात म्हणले सेपरेट सेपरेट। हांगा हांव करता भावाची मदत ना घेवन। तुमी कित कितें जाणा आहा भाव बीन? हांव आनी म्हाका आनी एक फाटलें म्हाजे फाटलें एक भाव। आनी माती खंयच्यान हाडटा तुमी? माती लागीं आमकां सगळ्यां लागीं म्हणटा ती निरंकाल शिरोडा, निरंकाल दा बेतोडा निरंकाल। समज थंयच्यान मेळना बीन जाल्यार मागीर? थंय मेळना जाल्यार थिवी, म्हापसा किंवां धारगळ, पेडणे, काणकोण, मांद्र्या। आनी काका तुमी तें लास्ट एक मशीन दाखयलें न्ही मोडपाक कितें करीत, तें कशें कितें तयार जालां? कोण काय रेडिमेड मेळटा बीन तें? रेडिमेड मशीन मेळटा, पूण हें मशीन हांवें स्वताच तयार केल्लें। म्हागे स्वताचो ओन डिजायन, ओन इनवेस्टमेंट। अशें दोन मशीन केल्या तें आनी एक काकाक करून दिलां। मागीर मनीसबळ कमी जातकीर ते यंत्र तयार करचे पडटात। आनी ही मुर्ती करपाक केन्ना स्टार्ट करता तुमी? आमी सादारण जुनाचे फस्ट वीक सुरवात करतात। काम चालू आसता न्ही, बाकीचेंय काम चालू आसता, ताका लागून फूल फ्लॅज गणपती सुरवात जावपाक जून 15-20 तारीख बी जाता। अशें जुनाचे फस्ट वीकाक सुरवात करतात। मुहूर्ताचो हें आसता, जुनाक एक विनायकी जाता पळय न्ही, ते विनायकी एक सादारण करतात। हितू पावसा म्हत्व कितें आहा बीन? पावस रिमझीम पावस पडप हें गणपती कामाक, मातये कामाक एकदम बरें आसता। टिपी टिपी मुसळधार न्ही, एकदम कोरडें वातावरण आसप मुर्ती, मातयेची मुर्ती खूब त्रासदायक आसता। आनी तें काम करपाक तितले वेळ लाग मातसो वेळय चड लागता, आनी वेळ खर्च करून पसून जाय तें फिनिशींग येना। मागीर परत पेपरवर पॉलिश पेपरान बी घासचें पडटा। एक अंदाजान मुर्ती करपाक कितके दीस लागतात? फूल पेंटींग स्टार्टींग टू एंड सुद्दां? एक मुर्ती करपाक तसो एक मुर्तीचो टायम काडलो जाल्यार सादारण 36 वर्स मरे एक गणपतीक लागतात। देड फुटाचो गणपती मातयेचो तयार करून रंग मारून व्हड तेज्या हातीन तेतून पसून 36 वरांचें काम आसता एक मुर्तीचेर सादारण। पूण सुकता बीन म्हळ्यार चड टायम लागता आसतलो? सुकपाक तशें व्हडलें चड वेळ लागना, आनी ती खूब चड सुकपय ती मातशी त्रासदायक आसता। सामकीच कडक जावपाक जायना मातयेची मुर्ती। आनी एक विचारपा म्हटल्यार, तुमी आतां मुर्ती करता पळय, बाकी लोक पिवपी करता, मागीर आनी कसले कसले साधन यूज करून ती तुमी करता, ती कशी कितें सारकी एग्जॅक्ट? म्हळ्यार हांवें आतां एक तुमचे एक फूल गणपती पळयलो, कसो केलो कितें तो म्हाका खबर, पूण लोकांक कळटालो जाल्यार लोक म्हणटा कितें मातशें डावनलोड केलो हो व्हिडियो, कित्याक कळना न्ही तें कसो करता हें सांगून तें म्हजेर विश्वास कितल्यान दवरताले पळोवन तें। प्रत्यक्ष तेणें येवन पळयलें जाल्यार उपयोगाची गजाल न्ही, पळयलें जाल्यार तेकाय शिकोवंक मेळटा पळयतल्याक। तशें तुमी कांयच यूज करना हितून, फक्त चिकन माती? चिकन मातीच। आनी कसो सपोर्ट बीन कांय घालना? भितर सपोर्ट सिस्टम आमगेलो कांय आसना, फक्त माती मातये आदाराचेरच उबी रावता। ती वापरता आसतना मातशें सामान्य नॉर्मल जे लोक माती वापरतात रेबर टायप तशें आपण वापरना, मातशें घट वापरतात माती मुर्ती करता आसतना, ताका लागून ती सहज उबी जाता। ती जर एकदम पातळ केली जाल्यार ताका सपोर्ट सिस्टम कितें करचें पडटा, भितर स्ट्रक्चर कितेंय करचें पडटा। माती मातशी घट वापरली जाल्यार लावपाक त्रास जाता, कामां मातसो वेळ लागता, पूण भितर ती पोकळ करप शक्य आसता। हांव तरी दाट लायता माती, म्हागेलो एक काका आसा धाकलो, तो जी माती लायता पळय न्ही ती म्हागेले म्हाका लागलो तेजे कमीच कमी 10% कमी लागतली। हांवें समजा 10 किलो वापरलें जाल्यार तो 6 किलोक तेदोच गणपती करूंक शकता, तो इतली पातळ माती वापरता, पूण तो शिकलेलो मनीस। नांव कितें तेंचें? लालाचारी, नात्यान म्हागेलो काका,
कलाकार ज्येष्ठ खूप खूप अभ्यासूही मनीस अभ्यास करीत असता सतत त्यांचे कडल्यान अजून किती किती मार्गदर्शन घेत असता मधून मधून कितें मोठी मूर्ती करपाक आसली जाल्यार मदत घेवपाक ताका आपयता मत दाखोवपाक कारण चित्रकला ही एक मनशाडेन जावपाची कला आसना केन्नाच मुर्तीकला चित्रकला हेतून प्रत्येक जाण आपआपल्याले स्पेशलिटी आसता ते प्रत्येका कडल्यान ते शिकोन घेवपाक जाय कोण फायनल मनीस आसना म्हाजे फाटल्यान सोंपलो असले विविध न्ही हांव करतेच बरोबर अशेंय न्ही प्रत्येकान प्रत्येका कडल्यान शिकोंक जाय शिकता आसतना तो तुज्या ल्हान काय व्हड हें पळोवप आसना तेगेले ते हेतूंतले ज्ञान कितलें तेंच पळोवप तेजे कडेन कितें बरें आसा तें घेवप तो ल्हान आसो तुज्या कडेन किंवां व्हड आसो जातीचो आसो किंवां जाती भायलो आसो कलाकार हीच एक जात आसता कलाकाराक भट ब्राह्मण मेस्त मार चामार तशें कांय आसना कलाकार खंयचेय जातीक जावपाक शकता आनी तो मोठो आसलो तेजे कडल्यान कितें मेळटलें खंयच्याय कलाकारान आपल्या जात पळयनासतना घेवपाक जाय नाल्यार हांव मेस्त हांव तेजे कडेन कित्याक शिको हांव भट हांव तेजे कडेन कित्याक शिको तो म्हाज्या सकयल्लो असले विचार करूंक जायना आनी एक विचारचें म्हणल्यार आतां तुमचें फुडें पिळगी कशी कितें करता काय ना म्हागेलो चेडो सद्या इंट्रस्ट घेता फुडें कितें करतलो हें हांव सांगूंक शकना थोडी मदत केली ताका सुदारणा केल्या तेगेल्या कामाक म्हागेलो लालाचारी काका तो येयलो ताणें ताका ते मुर्ती पळोवन एक वर ताचो क्लास घेतलेलो प्रॅक्टिकल तेजे कडल्यान तेजो सुदारणा करून घेतल्या ताणें बसोन फुडें अशें करूनच मुर्तीकार घडटा फुडें आनी तुमचे बावाल बीन आसा ती तुमकां कितें बावाल बीन भुरगे हय ते अजून मात्शे ल्हान आसात पूण येतलो तोय येतलो ताका इंट्रस्ट आसा माती हात घालता मुद्दलाक पयली भुरगेपणाकच माती हात घातलो जर जायत जाल्यार तेतूंक रस तयार जाता थंडी जातली म्हणून भितर काडून दवरलो जर जायत जाल्यार जायना तें माती हात घातली म्हणटगीर थंडी जातलीच थंडी पचोवपाची ताकदय मागीर मातयेंतल्यानच येता नाल्यार लोक शेतां वचून शेत रोवचे नाशिल्ले कारण शेतांक जितली थंडी जाता पळय न्ही शेत करता आसतना तितलीच थंडी हें करता आसतना जाता हांव हें तुमकां विचारपाचोच आसलो की तुमकां आतां एक म्हयनो ना दोन म्हयने तुमी हें मुर्ती करपाक बसात थंडी जायना काय म्हणून तशी त्रास जावपाक इतली थंडी जायना ती शक्ती तो शरिराक आपूणच तयार जाता तेतूं हात जातले म्हणटगीर तेजी प्रतिकार करपाची शक्ती आमगेली यंत्रणा शरिराक सगळे तरांची यंत्रणा आसता ती कार्यान्वीत करची पडटा आपणें मनीस म्हणटक थंडी जातात न्ही ती माती हात घातल्यार जातली किंवां ना जातली अशें ना पूण भुरगे ल्हान वयाक मातशी काळजी घेवपाक जाय भुरगीं माती हात घालता तेन्ना मातशें तांकां निवळ दवरपाक जाय कारण ही माती जी आहा वापरता पळय चिकण माती हेजो वास कमीच कमी 15 दीस वासना मातयेचो काम सोंपलें नंतर रातीचो म्हणटगीर तें पोटां हें पावतलेंच आनी समज आतां कोणीय हो विडियोचे मार्फत तुमचे अंडर एक शिकपा येवपा आसल्यार तुमी सहज हें करतले सहज सहज तशें म्हणजे तेणें येवन पळोवपाचें आनी शिकपाचें हें अशें कर हें सांगून शिकोवपाक मेळना तें स्वता पळोवपाक जाय ग्रहण करपाक जाय आपणें जाल्यार तें येवपाचें हें बाबा इतली हे मातयांक इतलेंच उदक घालपाक जाय अशें ताका शास्त्र ना कांय तें तुवें स्वता अनुभवान शिकपाक जाय काम करून मोडून म्हणजे अनुभवान शिकता पळय न्ही तें विसरना आनी तें चड दीर्घ काळ लक्षांत उरता आनी तुमचे बद्दल आनी सांगपाक सोदता बीन तुमी ह्या तुजे फायन आर्ट बी भुरगे शिकतात पळय न्ही ते ह्या कामाक येयनात ज्ञान आसून बसून तांकां हेतूंत हाडपा खातीर कितेंय करपाक जाय धडपड जाणटे कलाकार मोठे कलाकार आसात तेणी कारण ते शिकलेले भुरगे जर कितें फुडें येयले जर जाय जाल्यार आमकांय तांचे कडल्यान कितें शिकपाक मेळटलें कारण आमकां कांय शास्त्रीय ज्ञान ना हेजें हे विशयाचें बापूय आनी काका कडल्यान कितें मेळना तितलेंच ज्ञान आमचे कडेन आसा ते जर शिकलेले मनीस हेतूंत येयले हे क्षेत्रांत मुर्तीकलेच्या अंगामी धंदो चड फायद्याचो धंदो न्ही हो हेतल्यान पयशे मेळपा सारको हो धंदो न्ही म्हणजे हे पयशान तूं कितें करतलो
पूण एक रकमी येयल्या पयशे हातीन येतात तितलोच हेजो फायदो. पूण हे कामाच्या वेळेचो आनी इनकम जाता त्याचो हिशेब केलो जाल्यार म्हाका कामार सादारण 300 रुपयान दिसवडो पडटा. दिसा 300 रुपये सुट्टले, इतलेच पयशे ह्या कामांतल्यान येतात. Thank you.
हाँ।